सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू पावला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते जिवीत जडूंक जेजू सशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो हांगा आसले आमच्या मदें जायतीं जाणां आमी वॉकलो दवरनासा कित्याक हांवें दवरला आनी म्हज्या सांगात जायत्यांनी तुमी वॉकलो दवरला कित्याक सारकें दिसचे खातीर वय मू वॉकलो काडल्यार तुमकां समजलें म्हूण चिंता कशें तुज्या कुडीच्या दोळ्यांक वॉकलो तुजी दिश्ट सारकी करता तशें तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याची दिश्ट सारकें करता हें वॉकलो आज तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट कितली गैरी आसा म्हूण आमकां कळटलें आनी आसली म्हणल्यार तुमकां कळना जायत्या वर्सां पयलें तुजी म्हजी आमची दिश्ट आत्मीक दिश्ट कितली गैरी गैरी आसली आनी आज हें वॉकलो आमी दवरलेल्या वरवीं कितली स्पश्ट जाल्या आनी सारकी जाल्या म्हणल्यार आमकां कळना वय मू जाल्यार आनीक सारकी जावंक जायतें आसा कोणशांनी आमचे आत्मीक दिश्ट गैरी जावनूच आसा देखून आमचे आत्मीक कुरडेपण काडूंक आज देव तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती करता संपूर्ण तरांनी आत्मीक कुरडेपण नाश करून उडोवंक तो कशी व्हरता आनी आत्मीक कुरडेपणान आमी जायतें वायट आदारलां सत मानून घेवच्या बदलाक फोट मानून घेवन खऱ्यांनी देवा वळखुच्या बदलाक देव न्हय जाल्ल्याक त्या मंद दिश्टीन देव म्हूण चिंतून आनी ती मंद दिश्ट तुका म्हाका आमकां आसल्या वरवीं आमचो पयलो कोण कितें म्हणलें समजनासतना पयले असो आमी मोग करिनासतना जिवन जायतें वायट पत्कार उपर आमी आदारलां तें वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदुरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या मुसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत मुसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पत्कां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संवाद मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना सर पदवेदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससनच्या जिविता पावो सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोम्या काकळूत कर सोम्या काकळूत कर महिमा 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 देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा
स्फुरता सोमिया देवा देवाची शेळी तू संसाराची पाप काढताय आमची काकृत तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमची मागणी मानून घे कित्याक पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या बो मोगळ्या बापातून जावन आसाय उजवाड आनी तुजे तें काळोख म्हणलो सुना देखून तसो उजवाड आमी आपणावन काळोखाच्या कामांक फाट करूंक आनी सदांच त्या उजवाडाक साक्ष जावन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे Isaiah 29:17 to 24 तारणाचो बरवसो थोड्याच काळान भोव थोड्या काळान लेबनन एक पिकाळ मळो जातलें आनी पिकाळ मळो एका राना भशेन दिसतलें त्या दिसा भिरी आसा तीं पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी अनकार आनी काळोख पयस सरून कुरड्यांचे दोळे पळोवंक शकतले ल्हानविकांक सर्वेस्परा थंय परतून संतोष मेळटलो आनी दुबळीं इस्रायलाच्या पवित्र देवा थंय उल्हासतलीं कित्याक जुलमदार नांच जातले आनी निंदांक नपैत जातले वायट करूंक सोदतल्यांचो नाश जातलो जी आपल्या उतरांनी पेल्याक गुन्यांवकार करतात जी शहराच्या दारवट्या लागीं बसतल्या मुनसुबीदाराक पास मांडटात आनी कारण नासता प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळनासो करतात तांचो सगळ्यांचो नाश जातलो देखून सर्वेस्पर जाकोबाच्या घराण्यांचो देव अब्रामांचो सोडवणदार अशें म्हणटा जाकोबाक आनीक लज भोगची ना ताचें तोंड धवें जावचें ना कित्याक म्हज्या हातांनी ताचें मदें केलां तें ताचीं भुरगीं देखतलीं तेन्ना तीं जाकोबाच्या देवाचें नांव पवित्र म्हूण वळखून घेतलीं आनी इस्रायलाच्या देवाचे भिरांतीन चलतलीं तेन्ना वांकडे वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटली आनी गुणगुणतल्यांक शिकोवण मेळटली देवाचें उतारें देवाचे व्हड उपकार हालेलुया सर्वेस्पराचे जय जय हालेलुया सर्वेस्पराचे जय जय हालेलुया सर्वेस्पराचे जय जय सर्वेस्पराचे जय जय तुझ्यो सर आज्ञा हांव भक्तीनी आयता तुझे नियमा उर्बेन हांव पाळटा तुझे सर उपादेश हांव तेंपाक येता सोम्यातांचो मोग करता हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे
सोव्यासो सामातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवासो शुभ वर्तमान आवस्वर 9 वळू 27 तावन 31 पर्यंत. St. Matthew's Gospel, chapter 9, verses 27 to 31. जेजू दोग कुरड्यांक दिश्ट दिता. जेजू थंयसो भायर सरून फुडें वेताना दोग कुरडे ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर म्हणून बोब मारीत आयले. तो घरांत रिगलो तेन्ना ते ताचे सरशी आयले. तो जेजून तांचे लागीं विचारलें, हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हणून तुमी सत मानतात? तांणी जाप दिली, वय सायबा. तो जेजून तांचे दोळे आपोडले आनी म्हळें, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले. पण जेजून तांकां कठीण ताकीद दिवन म्हळें, सत राय, हें कोणाकच कळना हे. पूण ते गेल्ले सगळ्या त्या गांवांत ताची कीर्त गाजोवंक लागले. देवाचें उतर हें वाखडणी तुका क्रिस्ता तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. जेजू तें खरो भावार्थ दवर न्हू. जेजूक आयकूंक मेळोंक आनी जेजू आदार जडूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, 2 दिसां पयलें म्हज्या ईमेलाचेर व्हडलें एक मेल आयला म्हाका. तशेंच तेंच मेल वॉट्सॅपाचेर धाडला म्हाका. कोणेंगी सांगलें म्हणून एका भयणीक तिणें वचोंक नजो जाल्ल्या जाग्यार तिका व्हेलें. आनी त्या मेलान तिणें बरयलां, हांव सुकोवन थंय गेल्लीं फादर. त्या जाग्याक हांव सुकोवन गेल्लीं फादर. पूण त्या जाग्याक गेल्ल्या उपरांत थंय म्हाका व्हरून ब्लॅक मॅजीक करून म्हज्या सत्यानाश जालां फादर. काम गेलां आनी फाटल्या जायत्या वर्सां जावन काम सोदल्यारय मेळना. आनी एकादो वेळ काम मेळ्ळ्यार तें उरना. दिसभर ग्रास सोडूंक कस जातात. मात्र न्ही, जायत्या ह्या जाका सोशीन हांव गेली. हे म्हजे कश्ट परिहार जावं दित म्हणून सगळ्यांनी सांगलें, आमचे वरवीं तुका कांय कुमो करूंक जायना म्हणून म्हाका पाटीन धाडला. म्हजो निमान बरो असो तुमचेर फादर. देखून आज तुमकां हांवें बरोवचें म्हणालें. म्हजो निमान बरो असो तुमचेर. देखून आज तुमकां हांवें बरोवचें म्हणटना हांवें बरें लंब मेल ताका धाडला. कोणाय वरवीं साध्य जायनातलें, म्हजे वरवीं साध्य जायना. पूण साध्य करचो एकलो आसा, ताका तूं मेळोंक आयल्यार तें तुका साध्य जाता म्हणून. कोणाय वरवीं साध्य जायनातलें, म्हजे वरवीं साध्य जायना. पूण एकल्या वरवीं तें साध्य जाता. ताका तूं मेळोंक आयल्यार खंडीत तुका आदार मेळटा. ह्या म्हयन्याच्या अखेरेक ती भयण येता गांवाक आनी जानेवारीच्या रेतरेंत जेजूक मेळोंक कशी व्हरता. आमी मागया आनी खंडीत जावन जेजू ताका सुटका दितलो. प्रेज द लॉर्ड. या जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो, जेजूक आपोडा तुमी पिडेस्त लोकान. या जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो, जेजूक आपोडा तुमी पिडेस्त लोकानो. ताका लागीं सरा, ताका उलो मारा. बेजारा ये निरासल्या भावा भयणीनो, ताका लागीं सरा, ताका उलो मारा. बेजारा ये निरासल्या भावा. आज भाव भयणीनो, जायती आमी बरवसो सांडून जियेता. या जायती आमी मनशांचेर भरोसो दवरून जियेता. देखून आमी चलवाल्या. जायती भरोसो सांडून जियेतात आनी जायती मनशांचेर भरोसो दवरून जियेतात. देखून ती चलवाल्या. तुमी कोणा पैकी तुमकांच विचारा, बरवसो सांडलेलींगी ह्या मनशांचेर बरवसो दवरलेलींगी म्हणून.
देखून ते कांतार हांवें केल्लें बोरवोसो सांडला भावा दंडळला पातयेनी सुकल्या म्हाका निरास जाला दुखेस्त जाला जीवन हे रेते जाला बोरवोसो सांडला भावा दंडळला पातयेनी सुकल्या म्हाका निरास जाला दुखेस्त जाला जीवन हे रेते जाला सोमिया तूं पाव म्हाका तूं पाव सलवोला जिणयेन म्हज्या हात तूं धर सांबाळन वर पावय तूं घराक तुज्या सोमिया तूं पाव म्हाका तूं पाव सलवोला जिणयेंत म्हज्या हात तूं धर सांबाळन वर पावय तूं घराक तुज्या. आज तुजो आनी म्हजो आमचो भरवोसो कोणाचेर तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ कोणाचेर तुजी आनी म्हजी आमची फाती आनी कोणाचेर म्हणल्यार आमकां विचारया. देखून सो हांव उलयतना धैर्यान कित्याक उलयता म्हळ्यार 26 वर्सां पयलीं हांवें दवरला भावार्थ म्हज्या जेजूचेर हांवें दवरला भरवोसो म्हज्या जेजूचेर म्हजी फाती आनी म्हज्या जेजूचेर म्हजो विश्वास म्हज्या जेजूचेर न्ही आनी कोणाचेर. देखून इतलो काळ पर्यंत तो म्हाका चलोवन व्हरता सांबाळटा राखता मात हर एक गरजान तो पावता आनी पावला आनी पावतलो कोण देखून ताका मुखार दोन हांवें उलोवचें भाव भयणी आनी कोणाक न्ही. कितलें बरें एक मागणें करून कितली बरी साक्षी आमच्या भयणी लोरान दिली आज. खंय आसली ती भयण खंय येवन पावली आनी त्याच भयणीच्या तोंडांतल्यान आज एका धर्म भयणीक उक्त्यान धैर्यान सत कळीत करूंक पूण हें कळीत जायचें जाल्यार आमचें कुरडेपण वसा जय बाब. आमी हर एकलो कुरडो या कुड्डो कुरड्याक वाटवर येते. माते वाचो शुभ वर्तमान वाचो 15 वर्स 14 सांगता न्ही मॅथ्यू 15:14 माते वाच्या शुभ वर्तमानांत आवासवर 15 आनी वर्ड 14 कितें म्हणटा सोडा तांकां कुरडेते कुरड्यांक वाट दाखोवची फुडारी अरे कुरड्यांक वाट दाखयतात खंय अरे कुरड्यांक वाट दाखयल्या खंय पडटात एकलो पडटा की दोगी पडटात वास्ती वळ पडटा न्ही सोडा तांकां सोडा म्हणटा तसल्यांक सोडा कुरड्यांक सोडा कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी आनी कोण कुरड्यांक वाट दाखयता तांकांय सोडा आनी कुरड्याक वाट वरीत जाल्यार कुरड्यांक वाट वरीत जाल्यार दोगी पडतात फोंडांत. वळ्या बरें येयलां भाव भयणीन आमी कुरड्या फाटल्यान वचून आमी पोंडांत पडुल्ल्या तुमी पडोंक ना जाल्यार हांव पडुल्लो कुरड्यांचो पाटलाव करून आमी पोंडांत पडुल्ल्या भाव भयणी ना तांकां कळीत ना ते करतात आमकां कळीत. देखून आज आमचे ते असले आमी कुरडेपण होगडायल्या शिवाय आनी ती दैवीक दिश्ट आत्मीक दिश्ट आमी जोडल्या शिवाय आमी हेरांक वाट दाखोवंक शकना. देखून आज तुझे आनी म्हजें आमचें कुरडेपण काडटा कोण हा तें पळय कसलोच काळोख ना तो मात तुजें तें आसलो म्हजें तें आसलो काळोख मात काडूंक शकता. कोण हा तें काळोख म्हणलोच ना तो मात्र तुजें तें आसलें म्हजें तें आसलें कुरडेपण काडूंक शकता कित्याक ताजें तें असो उजवाड आमी वाचता जोहांचें पयलें पत्र वचपार 1:5 1 John chapter 1 and verse 5 आमी ताचे तान आयकल्लो आनी तुमकां फरगड करता तो संदेश हो देव म्हळ्यार उजवाड ताचे थंय काळोख ना देव म्हणल्यार थंय खऱ्या निजा थंय काळोख ना खऱ्या निजा देवा थंय काळोख ना देव म्हळ्यार उजवाड म्हळ्यार देवाक तूं वळखता जाल्यार तो उजवाड म्हणलो देव मात्र तुजें तें म्हजें तें आमचें तें असलो काळोख काडूंक शकता.
John's Evangelium was 8:12. John chapter 8:12. John's Evangelium was 8:12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन जेजू म्हणालो परत्यान तांचे लागीं म्हणालो हांव संवसाराचो हांव उजवाड संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सोडचो ना पळया न्ही जेजू संवसाराचो उजवाड ताजो तूं आनी हांव आमी पाटलाव करतात तर आमी काळोखान चलचे ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतालो जिविताचो उजवाड जिवीत बोर उजवाड देखून आमी म्हणटा सोदून तुका आयलो सोमी तुजे घरी पावलो काळोखांत हांव थकुल्लो सोमिया उजवाड तुजो देखलो काळोखांत हांव थकुल्लो सोमिया उजवाड तुजो आमच्या आत्मीक जिणेंत ह्या काळोखांत आमी कितलें थकल्ले हांव म्हणलें तुमकां विचार म्हज्या आत्मीक जिणेंत 33 वर्सां हांव कितलो थकल्लो पण फाटल्या 26 वर्सांत हांव कितलो हाळू जाला कित्याक 33 वर्सां हांव काळोखांत आसलो 26 वर्सां आतां उजवाडांत आसा आनी उजवाड असो पाटलाव करता देखून कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड जिवीत आसतालो असो उजवाड आज भाव भयणीनो एकलो आसा तुजे ते म्हजे ते आमचे ते असलो हर एक तराचो काळोख खाण उडोवचो कुरडेपण खाण उडोवचो एकलो आसा देखून हांवें म्हणलें धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका कुड्याक दिता दिश्ट तो तोंड्याक दिता बोळ तो कुड्याक दिता दिश्ट तो तोंड्याक दिता बोळ तो मोन्याक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो मोन्याक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका जेजूक पूण आयच्या शुभ वर्तमानांत 2 जण कुरडे म्हळ्यार तांच्या दोळ्यांची दिश्ट नातले जेजूक मेळूंक येतात मात वचो शुभ वर्तमान वचोर 9:27 ते 31 पर्यंत आयकुया वयर कितें बरयलां थंय जेजू दोग कुरड्यांक दिश्ट दिता दोगी कुरडे चिंचे नाका एका कुड्यान आनी एका कुड्याक आपोवन हाडला आनी आपोवन हाडला जाल्यार कोण असरचें आपोवन हाडला दोग कुरडे जावं पुरो आतां हात धर आयल्यात तूं पयलें पडल्यार म्हाका गट्टी वयर उखल हांव पडल्यार तुका उखलता म्हणून तशें गी दोग कुरडे जेजू अशी येतात आनी जेजू दोग कुरड्यांक दिश्ट दिता जेजू थंयचो भायर सरून फुडें वेताना दोग कुरडे ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या पुता आमची काकुळट कर कुरडे ते दोळ्यान पूण ताच्या फाटल्यान ते वेतात ताका बोब मारून पळ्यान गी भावाडटान कुडीचे दोळे दिश्ट ना भावाडताच्या दोळ्यांक दिश्ट आसा बरी शिकून दिली बाबा विक्रमान भावाडता विशय कुडीच्या दोळ्यांक दिश्ट ना पूण भावाडताच्या दोळ्यांक दिश्ट आसा आज आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिश्ट आसा आमच्या भावाडताच्या दोळ्यांक दिश्ट ना आज आमकां जायत्यांक आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिश्ट आसा पूण आमच्या भावाडताच्या दोळ्यांक दिश्ट ना कोरिंथांकारांक बरोवन दुसऱ्या पत्रांत वचोर 5:7 सान पौल सांगता 2 Corinthians chapter 5:7 कित्याक आमी आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय आमी आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता वळ्यान कशें उसारलां पळया आज जायते जाण आमी कुडीच्या समस्याक आनी जेजू अशी येता जायते जाण आमी आज आमकां कळटलें हे आयिल्ले कुडीच्या समस्याक आनी घेवन 2 जाण कुरडे देखून आमी म्हणटा दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लागाम दे दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी
जिबेक मोजा लागाम दे कानान मोजा उतरांगाल मोनात मोजा सनवाय घाल कानान मोजा उतरांगाल मोनात मोजा सनवाय घाल कानान मोजा उतरांगाल मोनात मोजा सनवाय घाल मोजे पवित्र आत्म्या मोजे तैजे ये पवित्र आत्म्या सदा काळजीये देवाच्या आत्म्या सदा काळजीये देवाच्या आत्म्या मुझे तैजे ये मुझे तैजे ये मुझे किती वाचले 2 Corinthians chapter 5 verse 7 आम्ही आमच्या डोळ्याच्या दिष्टीन नाही आमच्या डोळ्यांच्या दिष्टीन नाही पगार बावर्ताच्या उजवाडान चलता. तुमच्या डोळ्याच्या दिष्टीन तुम्ही देवाचे उतार वाचतात तुमच्या डोळ्यांच्या दिष्टीन तुम्ही देवाचे उतार देताना दितेल्या पळयतात देव तुमच्या कानाचे ऐकून ते उतार ऐकतात जर तर तुमकां यावर बावर्ताचे दोळे आनी उक्ते जावंक ना जाल्यार कांय फरक पडना. आमी कितलोय पवित्र पुस्तक आमच्या दोळ्यांनी वाचून ह्या आमची कितलेय देवाचे उतार आमच्या कानांनी ऐकूनी जर तर आमच्या बावर्ताचे दोळे उक्ते जावंक नात कांय फरक पडना. बावर्ताचे दोळे उक्ते जाताना कितें जाता दोळ्यांनी देखलां तें सांगता कानांनी आयकून हांव म्हणटा जेजू खातीर हांव गायता दोळ्यांनी देखलां तें सांगता कानांनी आयकून हांव म्हणटा मोगाचो अनुभव वांटा जेजू खातीर हांव. तूं गायताय जेजू खातीर मात्र न्ही तूं कितें करताय तर तें जेजू खातीर. आज थोडे धाकले हांव तुमकां तुमच्या मुखार दवरता 18 वर्सां तांकां भुरग्यांचे देणे नातले 18 वर्सां काजार जावन कोणेक सांगलें हांगा येया तुमी रेत्रेक आनी वसा पळया आनी म्हाका मेळूंक आयिल्लें हांवें सांगलें निरंतर तुमी आपल्या एक दीस सुखान आसतना येया आनी आयिल्लीं ती वर्सभर आयलीं आनी देवान तांकां भुरग्यांचें देणें दिलें. आतां सरी सुमार 3 या 4 वर्सां भुरग्याचें देणें मेळ्ळ्या उपरांत तीं अंगनांत खंय गेलो भावार्थ खंय गेली पातयेनी खंय गेलो जेजू तें तुजो मोग थोड्या फावटी तुमच्या संवसारीक गरजां खातीर मागोवंक म्हाका भिरांत दिसता. उक्त्यान सांगता आज तुमच्या संवसारीक गरजां खातीर मागोवंक म्हाका भिरांत दिसता. एक केजींनी जायत्यो केजी आसात जेन्ना तुमकां आमी म्हणटा गरज आसा तेन्ना तुमी येतात गरज जाली वयस मेलो. आतां जेजू सरशी रावंक तुमकां वेळ ना कित्याक जेजू कडेन मागिल्ल्यान तुमकां मेळना घोव मेळ्ळा घोवा सरशी रावंक तुमकां जाय. जेजू कडेन मागलें भुरग्याक देणें मेळ्ळें भुरग्या सरशी तुमकां रावंक जाय. जेजू कडेन मागलें खाम जालें खामान तुमकां मेतेर जावंक जाय. वैगी नेंगी पळया तुमी कोणाक धरला आनी कोणाक सांडला. न्ही बेजाराची गजाल म्हाका तुमच्या संवसारीक गरजां खातीर हांव मागोवंक भियेता भावां भयणी कित्याक हांव पळोवंक आशा येता तुमच्यो संवसारीक गरजो देवान तुमकां दिल्ल्या उपरांत तुमी जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता. पूण हांगा आसले आमकां आमी आज विचारी आमी कितले विश्वासी रावल्या जेजूक आमच्या भावार्थान आमी कितले थीर रावल्या आमच्या जेजू
आमचो भरवसो कितलो दवरन आमी जियेता जेजूचेर. पण आज संवसाराक लाभदोन संवसाराक आशो न्हू संवसाराच्या अधिपतीन तुका आनी म्हाका आमकां कुडे केल्यान गी. आयकव्या कोरिंथीयांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 4:3 आणि 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 3 and 4. तुका आनी म्हाका आमकांय जावं पुरो एका दिसाक हांगासर आमी आसा नाटक पळोवंक या नाटक करूंक उरिल्ले 6 दीस आमी संवसाराचे गुलाम जावन जियेता तर संवसाराच्या अधिपतीन सैतानान देवसारान तुका आनी म्हाका आमकांय तशेंच करून दवरलां गे. आमकां विचारया 2 Corinthians chapter 5 verse 3 and 4. Chapter 4, 3 and 4. आम्ही परगड करता ती सुवार्ता देखून हांगा हर एका शुक्रार जावं दी शनिवार जावं दी वस्ते रेतेरेन जावं दी या हर एक दिसा वन इन क्रायस्ट ग्रुपान जावं दी DMS.in आमच्या वेबार जावं दी या युट्यूबान जावं दी 24 वरांय हांवें या हांगा आसल्या आमच्या भावांनी परगट करची ही सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसा जाल्यार कोणाय की काल एका दिसाक आमी आयकता उरल्या दिसांनी तुमकां ती दांपलेली आसा बंद दवरल्या आयकोंक नाका उलोवंक नाका. कोणाकी दंपलेली आसा तर नासाच्या वाटेक लागलेल्यांक मात्र नासाच्या वाटेर आसलेल्यांक मात्र देवाचे उतर दंपलेले आसा. कित्याक सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळय आयका उजवाड उजवाड सुवार्थेंत आसा उजवाड पवित्र पुस्तकांत आसा उजवाड. कित्याक देवच उजवाड आनी तो सगळो देव सर्वस्व देव संपूर्ण देव सर्पोद्वेदार देव या पवित्र पुस्तकांत उजवाडा रुपार आसा. पूण या उजवाडाक तांणी पळय नये तुम्ही पळय नये वो उजवाड तुम्ही आपणाय नये वो उजवाड तुम्ही आपणावन त्या उजवाडान तुम्ही जिये नये चला नये म्हणून या संसाराच्या या अधिपतीन संसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती त्यांच्या अविश्वासी मोती कुरडे केल्या मोती या मनाक खुरडे केल्यात. आज या संसाराच्या अधिपतीन जायत्यांची मना मोती खुरडे केल्यात. देखूनच कितें जाता हाचे वरवीं देवाचे सारखे जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली. देवाची महिमा पळोवंक ती सकानात देवाक वर्णूंक ती सकानात. आज परत्यान म्हणजे शिकवण्यार हांव तुमकां उलो दिता तुमची कितें मागणी आसात खासगी मागणी तुमी खासगी रितीन करा. हांगा सकाळच्या एका वरां तुमची खासगी मागणी हांडी नाकात. हांगा खाली महिमा दिवची अर्गां दिवची स्तुती करची ताका वाखाणची ताका उंच उबारची. कितें गडीत आसल्यार मात्र सकडा मुखार दोन ताका उंच उबारा. नाजाल्यार येवन चापत्यात आनी वैयक्तीक रितीन हांव सांगता तुवें हांगा मागणें करचें सोडू देवाक स्तुती करूंक तुका खंय कळटा जाल्यार मात कर म्हूण हांव सांगता. कित्याक समजना भाव भयणी जेन्ना आमी ताची स्तुती करता जेन्ना आमी ताका महिमा दिता आनी की चड आनी चड ताका महिमा जाता वो संवसार सो अधिपती कितें जाता तरतरता आनी फळडावता. जेन्ना तुमी तुमची चड आनी चड मागणी मुखार हाडटात स्तुती करचेर रावयतात पळया पळया माग पळया मेळटा पळया मेळटले कितलो वेळ लागता पळया कितलीं वर्सां येतात पळया हांगा मेळोंक ना आनी एका जाग्यार तुका व्हरताक गिना गी पळया. या फुडा हांगासर तुमची खासगी मागणी तुमी दवरी नाकात या उसारी नाकात. गरज ना. कित्याक म्हज्या जेजूक असाध्य म्हणलें हांव म्हज्या जेजूचेर पातयेनी दवरून विश्वास दवरून जियेता हें तो करतलोच. आय विल विन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली. हो जाय जे तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ बरोसो पातयेनी विश्वास. म्हज्या कुटुंबांत आसलें हें वायट जेजू काडटलोच काडटलोय म्हणून हांव तुका अर्गां दिता. जेजू काड म्हणून सांगना हांव तूं काडटलोय म्हणून भावार्थाची कितें म्हणटात उसारणी म्हळ्यार ही भाव भयणी. आनी केदाळगी जावचें सुमार हप्त्या उपरांत म्हयन्या उपरांत जावचें बरेंपण तुका थोड्याच दिसांनी जातलें ह्या थोड्याच घंट्यांनी जातलें ह्या त्याच दिसाय जातलें. आजच म्हज्या घरांत तूं समाधान हाडटलोय म्हणून जेजू हांव तुका अर्गां दिता. आजच ह्या म्हज्या भेवड्याक बेबद्याक कुट्टुसाक ताजो सोरो सोडूंक तूं करपा दितलोय म्हणून हांव अर्गां दिता. आजच म्हजी बिडी सिगरेट आनी वायट सवय हांव सोडूंक तूं करपा दितलोय म्हणून हांव अर्गां दिता. अशें मागा आनी पळया करपा तुमच्या थंय वाळटा गिनांगी पळया. आज आमकां सगळ्यांक की आज मागतेलीं केल्यांक मागतेलें म्हळ्यार ते भायर मागतात आमी हांगा भितर मागता फरक इतलोच.
दुबळे मार्गार बसून मागतात ताट्टें घेवन ग्रेस्त भितर येवन मागतात फरक कितलोच पूण तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर भाव भयणीनो जेजूचेर भावार्थ बरोवचो पातेनी विश्वास आसलेल्यांनी खाली आमी उसारी जाय आमचो भावार्थ घट धो भाव पयस कर वायटा विघ्नांतले सदांच तूं निवा भावार्थ घट धो भाव पयस कर वायटा विघ्नांतले सदा देण्याच्या दातारा कोरपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्य पदवे देखून सर रोमागारां बरयल्या पत्रांत वचून 5 आनी वळ 5 सांगता रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 5 रोमागारां बरोवन सांग पॉल कितें म्हणटा वचून 5 वळ 5 असलो बरवसो तुका वो बरोवसो आसा वय तर आमकां निराशी करी निराशे करिना म्हाका करूं नाका 20 आनी 6 वर्सां आमी केल्लो वावरू आमकां आसलो वावरू मात्र न्ही आमकां आसल्यो गरजो आमकां आसले तेसां आमची कितें म्हणटात आमकां दिल्लें तें मिसांव मात्र न्ही आमचेर आयले कश्ट वावट आकांत निंदा हें तुमचेर आयलें कोणाचेर आयलें पूण हांवें म्हजो भरवसो ताचेर दवर न्हू इतले वर्सां ताणें म्हाका राखलां आनी सांबाळना चलयलां जाल्यार तुमकां सांबाळिना गे कित्याक तुमचो भरवसो ताचेर ना देखून तुमचो भावार्थ भरवसो पातीन विश्वास ताचेर ना देखून तुमी कंगाल जाल्यात कंगाल जायनाका चंचल जायनाका आसतलो पोंत पर्यांत लागींच हांव कंगाल जायनाका चंचल जायनाका आसतलो पोंत पर्यांत लागींच तुजें जो घट्ट धन राव कितें तुजें कितें खंयचें काम आसा तो करून दवरता गिनांगे पळय कन्न सोडटा गिनांगे पळय हांवें कितले फावटी सांगलां म्हाका आयिल्लो तो संदेश तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता आनी ज्या दन्ना हांव ताका विश्वासे रावलां ताज्या कामांत सगळीं म्हजीं कामां तो करनूच आसा खंयचीच म्हजीं कामां बाकी उरोवनात आनी उरची नात बी नाकात म्हजे मारफत कितलीं कामां जावंक आसात खंयचीं कामां उरची नात पूण हांव ताजें काम करतां वय जाल्यार तो म्हजी सर कामां करता देखून सो ये कुडींत कुरडे पण भावार्थांत कुरडे न्ही तूं कुडींत दिश्ट आसा पूण तुका भावार्थाची दिश्ट आसा गे म्हणलें सार आतां ऐका जेजू तेंचो भायर सरून फुडें वेताना दोग कुरडे ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या पुता आमची काकुळट कर कोणाय की उलो मारूं नाता न्ही भाव भयणीनो कुरड्यांनी आमकां तिगे जेजूस अशी वरा आमकां तशी तिगे जेरीस अशी वरा आमकां तशी आंड्रीस अशी वरा आमकां तिगे स्टॅनीस अशी वरा आमकां तिगे विक्रमस अशी वरा म्हण कोणाय की उलो मारूं ना सभार फुडें हांवें तुमकां हांगा सांगलां आमची नांवां काडी नाकात फादर जेरीच्या रेत्रेक आतां नांवां काडी नाकात आमी जेजूक आयकोंक वेता जेजूक मेळोंक वेता जेजूक पळोवंक वेता खंयसर जेजू परगट जाता थंयसर आमी वेता जेजून कितें म्हळें मेस्त्री तूं खंय रावता म्हणटाना जेजून कितें म्हळें येया आनी पळया म्हणालो तुज्या बदललेल्या जिविताक साक्ष दी हांव कितें जावन आसली आतां कितें जालां कितें जालें म्हणल्यार साक्ष दी खंय जालें कशें जालें येवन पळय बरें आसा खावन पळय रुचीक आसा साबण पळय ना जाल्यार कांय सांगून कांय फायदो ना नातानायलाक कोणें खंय हाडलो पिलिपान कोणा सरशी येलो आंड्रे सरशी येलो आंध्रून कोणा सरशी येलो ह्या आंध्रून न्ही नातानायल पिलिपा सरशी आयलो पिलिपान ताका आंद्रे सरशी व्हेलो आंद्रेन ताका आनी उपरांत जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत नातानायलान कोणाचो मोग केलो पाटलाव केलो तेन्ना हांव तुमकां उक्त्यान सांगता जेरीक मुखार दवरिनाकात थोड्यांक जेरीचें नांव काडटना आसा न्ही तिका एक जेरीत म्हूण आपयतात खंय जेरी आयली म्हणून आसा ती मदें बसून
तिचे नाव बदलून म्हजें नाव दिलां हांवें तिका. देखून तुमची नांवां बदलची नाकात. बदलाक जेजून सांगल्या बरी कोरो इस्रायल गार आयलो आमी वचता न्ही जोवांच्या वंजलांत वचवर 1:47 आपणा सरशी येतल्या नातानायला आपणा सशी येतल्या नातानायलाक पळोवन जेजून म्हळे पळया एक खरो इस्रायल गार नातानायल येता म्हणून खरो इस्रायल गार येता म्हणालो जेजू. तशें तुका पळयल्या तुजें जिवीत बदललेलें पळयल्याक खरो क्रिस्तांव खरो क्रिस्ती ही भाऊ क्रिस्ती भयण तुजी सेवा पळोवन तुजो मोग पळोवन तुजें सादेपण पळोवन तुजें खालतेपण पळोवन तुजें बोळेपण पळोवन तुजी जिणी पळोवन हो खरी क्रिस्तांव भयण हांगासर येवन आसा. नांव कळनाल्यार व्हडणी. तुजो म्हजो आमचो त्याग आनी मोग पळोवन आज हें गरजेचें भाव भयणी. दाविदाच्या पुता म्हणून ते बोब मारतात. जेजूक सुलो मारतात न्ही कोणाय की. आमी कित्याक हें शिकोवन असो हांवें तुवें देखून हांवें ते कंतारी केला दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गसान दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या. काल तांणी एक वॉयस मेसेज आयल्या म्हाका एका भयणीची. ती तिच्या कुडांत रावता पूण तिच्या तेनी कुडांत दुसरे ते तिका कितें म्हणटात दोश्चे दादले रावतात खंय. तिणी घट्ट घालचें देवाचें उतार कोंतार आयल्या वेळार घट्ट व्हडल्यान म्हणचें खंय ही ये पळय दोश्चे आहात आनी तमाशे कडच्या दादल्यांचे तोंडां बंद जातात खंय. असो वॉयस मेसेज आयल्या म्हाका काल. तुमी दिवचे उतारी घट्ट घालता व्हडल्यान घालता आनी तुमी कोंतारा म्हणटा तुमचें सांगता हांव व्हडल्यान म्हणटा फादर. ते ताळे ये हात पळय दोश्चे हात पळय म्हाका ते पयस वेतात. देखून तुका कितें वडोल सांगलां उलय उलय उलय. वडोल भाऊ विक्रमान सांगू न्हय तुका कोंकली आसा कोंकली कडेन तुका ताप आसा तापा कडेन तुका शेळ आसा शेळी कडेन तुका पोटान दूख आसा दुखी कडेन आनी कितें आसा ताजे कडेन उलय म्हळ्यार कितें तूं राव आमी रावता म्हणून गेट आवट. उलय म्हळ्यार कालें कशें आय बा कशें आय मा बरें आसाय मू बरें आसाय मू तूं म्हाका हांव तुका तशें गी म्हजे सरसिलो पयसर नांव काण सांग म्हजे सरसिले पयसर कोंकले म्हणून सांग बायले न्ही. बायल एकदम कितें तरां करतात निकाळ गो बायले म्हणटाय तेंच म्हणून हांवें निकाळ गो शेळये म्हणून निकाळ रे तापा म्हणून हांवें नांगी. वडू कितलें बरें शिकयलां आमच्या बाबान. भुरगो ल्हान जाल्यार पळय जावन वाय वडू हांवें शिकलो आनी कितें जाल्यार हें फर्मावंक शिकलो शिकयलें म्हाका पळया इल्ली दिश्ट अत्मीक दिश्ट ताका आशिल्ली म्हाकाय तुमकां मेळोन आसता. मेळ्ळ्या की गळ्ळ्या. आतां मेळ्ळ्या सकाळी सांजेर फाल्यां येताना परतून वाळ्ळ्या मेळ्ळ्या संजे भितर गळ्ळ्या आनी दुसऱ्या दिसा वाळ्ळ्या. म्हाका अरबी समुद्रांत परतून तुफान येता आनी परतून येचे धांवून खंय अशें जावन असो. तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ आमी उसारी जाय कोणा तें जेजू तें आनी आमी उलो मारी जाय दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजांत पाव. पिडा काड म्हजी पिडा काड गूण कर म्हाका गूण कर पिडा काड म्हजे पिडा काड गूण कर म्हाका. तें बरें येयलां त्या कंतारांतच आसा. आनी एका दाळा तातूंत पुराय पिडा तुवें बरोवंक ना जाल्यार आनी एका कंतारांत बरयलां वैजाच्या वैजा सर्गींच्या वैजा पिडेंत हांव वळवळटा म्हाका गूण कर. वैजाच्या वैजा सर्गींच्या वैजा पिडेंत हांव वळवळटा म्हाका. मागीर पुराय पिडा थंय घाल्यात आनी तूं घालून नासलें तुमचें आसलें सर्व सांगा. तुमची कितें आसा पळय पोटकांनी गी
अडचणींगी आनी खंयचो ट्रबल सांगा अशें मागा आमचे बरी ह्या कुरड्यांत आमी शिकया दाविदाच्या पुता आमची काकुळत कर आमची काकळूत कर म्हणून बॉब मारीत आयले तो घरांत रिगलो तेन्ना ते ताचे सरशी आयले पळया बोब मारत गेला तो पाटीन तो आनी बोब मारली म्हणून तो गुवन ताचे वचोंक ना तो सीधा गेलो सो सीधा कित्याक गेलो हे बोबमान कोणा ताच्या फाटल्यान येतात की आनी पळोवन आनी कोणा फाटल्यान येतात गी म्हणून साबारपटी आमी आमच्या भावार्थान तशें चलता आमी बोब मारला एका शुक्रारा ताणें जाप दिवंक ना देखून आनी एका शुक्रारा आनी एकल्याक बोब मारता कोणाक गोंयच्या सायबाक आज ताजो पेस्त न्ही कोणू सान फ्रांसीस सावेर आमचो पात्रोन फेरार फिरगजीसो म्हजे माय फिरगजीसो पूण हांवें ताका केन्नाय उलो मारूंक ना कित्याक ताणें म्हाका जेजूक उलो मारूंक शिकयलां कोणें म्हज्या पात्रोन सांतान सान फ्रांसीस सावेरान म्हाका ताका उलो मारूंक शिकोवंक ना ताणें ताज्या देखीन ताज्या जिविता मारिपात म्हाका ताणें कोणाक उलो मारूंक शिकयलां देखून हांव ताका मानता तुमच्या सांतांनी कितें केलां हांव नेना म्हाका सांतिनेनी म्हाका जेजूक उलो मारूंक शिकयलां ती वाट दाखयली म्हाका मोरयेनी जेजूक उलो मारूंक शिकयलां देखून हांव तांकां मानता गौरव दिता पूण तांकां उलो मारूंक तांणी म्हाका सांगूंक ना देखून हांव उलो मारिना स्पश्ट पूण तांकां सांगाता घेवन हांव उलो मारता भियेनाकात कित्याक तांणी उलो मारलो कोणाक मोरी गेली कोणा सरशी उपकार मागोवन खाना शहरांत मोरी गेली कोणा सरशी उपकार मागोवन तो एक दाखलो पुरो तुमकां तांकां सांगात घेवन आमी मागया जेजू कडेन मागा तुमी जेजू लागीं मेळटा तुमकां वेगी वेगी मागा तुमी जेजू लागीं मेळटा तुमकां दिता आमकां सर्गीन देनी पायता आमकां सर्गीन घरी दिता आमकां सर्गीन देनी पायता आमकां सर्गीन सोकुडां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सोकुडां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय सोकुडां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सोकुडां शांती जोडतात तर तूं कितें जोड एकुर्डे ताका सोदून आयले बोब मारले तो सीधा गेलो भितर ताच्या फाटल्यान गेले तोळ जिजून तांचे लागीं विचारले हें करूंक म्हाका सामर्थ्य पाट आसा सोडी नासतना ताच्या फाटल्या येतना जेजून तांकां विचारले हें म्हज्या करूंक फाटल्यान आयल्यात म्हाका उलो मारतात हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत मानतात व्हडल्या आनी तांचो भावार्थ पारकुच्या खातीर म्हजे सशीन तुमी आयल्यात हें करूंक तुमकां दोळ्यांक दिश्ट दिवंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हणून तुमी सत मानतात तुमी सत मानतात की तुमी धाडलेले सत मानल्यार कांय जायना हांगा जायतीं जाणां हेरांक हाडटात हाडटलीं सत मानतात हाडलेलीं सट मानिनात देखून कांय जायना हांगा जेजू कुरड्यांक विचारता तुमी सत मानतात तांणी जाप दिली आनी कुरड्यांनीच जाप दिली वय सायबा होय सायबा देखून तुका उलो मारलो सायबा देखून तुजी पाडदर आयली हांव सायबा पळया पळया आनी गे देखून आज तुजो आमचो भावार्थ कितलो कितलो घट जायचे थीर जायचे आनी जेजूचेर एकाग्रत जायचे एकाग्रत ओन्ली जीजस खंय चुकोवन दंडळून हांगा जावना सुमार दीस जाले वचून कांय फायदो ना इल्लो दंडळ्ळो तुज्या भावार्था कांय बळना सांगला सगळे ओगडावणी तुजो भावार्थ ओगडावूं नाय तर तुवें आनी हांवें आमी कांयच ओगडावंक ना सगळें आसो न्ही तुका भावार्थ ना जाल्यार तुजे कडेन कांय ना सगळें आसो न्ही तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन भावार्थ ना तर खऱ्यान इजा देवाचेर आमचे कडेन काही येना शुन्य झिरो विथ जीजस आय एम हिरो विदाउट जीजस आय एम बिग झिरो विथ जीजस आय एम जॉली विदाउट जीजस आय एम खाली विथ जीजस म्हाका पेस्त जेजू नासल्यार म्हाका केस्त वय मू आनी तांणी जाप दिली वय आमी
सत मानता सत मानता म्हणटा जेजू कितें म्हणालो तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं जेजून तांचे दोळे आपडले आनी म्हणले तुमच्या भावार्था प्रमाणे जावं भावार्थ घेवन ते आयिल्ले भावार्थ घेवन जेजू अशें आयिल्ले तुमच्या भावार्था प्रमाणे ते जावं आनी कितें कसलो भावार्थ आमची काकलूत कर आनी आमच्या दोळ्यांक दिश्ट दी देखून तुमच्या भावार्था प्रमाणे जावं म्हणटाना कितें जालें तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले उक्ते जाले देखून ताणें सांगलें कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळ तो कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळ तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे बेगीन येया रे जेजूक मेळोंक बेगीन येया धांवून येया रे बेगीन येया रे जेजूक मेळोंक बेगीन येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक आतां हांगा तांकां दोळ्यांक दिश्ट मेळ्ळ्या उपरांत कितें जाता तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले पूण जेजून तांकां कठीण ताकीद दिवन जेजू म्हळें तांकां म्हणटा कितें म्हणटा सत्राय सत्राय दिता कितें आसलेली सत्राय हें कोणाकच कळनाये वाव तुमच्या दोळ्यांक दिश्टी मेळ्ळी जेजून तुमकां दिश्ट दिली म्हूण कोणाकच कळ्ळें नाय कळ्ळें कितें आतां कळ्ळ्यार कितें जाता समजूंक ना कोणास कळ्ळें नाय पूण हांगासर तुमी कितें म्हणटात कळयसय वय मू कळयताना कितें जाता जायते कुर्डे येतात जेजू सरशी दोळ्यांची दिश्टी खातीर जायते मोने येतात तो उलोवणे जोडच्या खातीर जायते तोंडे येतात पांयांक बोळ मेळच्या खातीर पूण भावार्थ जोडच्या खातीर कोणी येवचे नात कशें आमी जेजूची आमच्यो संवसारी गरजो घेवन येता जर तर आनी वचून जेजून आमकां गूण केलें जेजून आमकां बरें केलें म्हूण सांगता जाल्यार तसल्योच संवसारी गरजो घेवन लोक जेजू सरशी येतलो न्हय जेजूक मेस्त्री म्हणून शिक्षक म्हणून या करो देवाचो करो क्रिस्त तेला आयिल्लो मागलो सोमी सोडवणदार म्हणून वळखून कोणी येवचे नात आज तेंच जाता आमच्या ह्या संवसारांत जेजू विशयान सुवार्ता परगट जाता जायतीं विज्ञतां अजापां अद्भुतां जायतीं जातात ती जाल्ल्या उपरांत ती भावार्थान जेजूक स्विकार केल्लीं थोडींच आसा देखून हांव पळयतां साबार युट्यूबार पळयल्या जायते देवाचे सेवाक अद्भुतां विज्ञतां असर्यां करचे साबार आसात पूण लोक तांकां वळखता शिवाय जेजूक वळखना आज तांकां उंच उबारला शिवाय जेजूक तांणी उंच उबारूंक ना देखून ह्याच जाग्यार हांव खुशी व्हरतां की हांगासर आमी सगळ्यांनी कोणाक उंच उबारीचे आनी ते जेजू आमकां कितें करता जो शुभ वर्तमान अवसर 12:32 जॉन चॅप्टर 12:32 आमकां सगळ्यांक गिताचे थंय वडटा म्हणटा आनी म्हाका धरणीरतावन ऊंच उबारलेल्या वेळार म्हाका उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय वडतलो निरंतरी फाटल्या 26 वर्सां हांव ताची स्तुती करता ताका महिमा दिता देखून हरी घडी म्हणल्या बरी तो म्हाका ताज्या एकवटान दवरता मोगान चलयता उजवाडान दवरून तो म्हाका कृपा दिवन तो म्हाका आदार दिवन चलयता एक घडी न्ही भाव भयणीनो देखून जेजू वो संबंध निरंतरी हांवें सांगलें जिविताची जर म्हणून कित्याक हांवें नांव दिलां जर उमाळची वाळची सदां काळ उरची जर जो समाजाला वचो 7 वळू 30 आनी 8 हांवें सांगलां न्ही ताका सत म्हणटलेच्या काळजांत तावन उमाळटल्यो जरी जरी म्हणटात आयका जॉन 7:38 पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा कितें म्हणटा जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताका सत म्हणटलो ताच्या काळजांत ताच्या काळजांत तावन वळट्या उदकाच्यो जरी वाळच्या उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो पळया न्ही ताका सत म्हणटल्या आज निरंतर ताका सत म्हणून कितलीं जाणां जीवन आसात निरंतरी जेजूक वळखून ताच्या एकवटांत आसून ताच्या मोगान जिवन ताच्या उजवाडांत चलोवन ताका सत म्हणटलीं कितलीं जाणां आसात आसा जाल्यार तांच्या काळजांत कितें जाता जिविताच्यो जऱ्यो उमाळटल्यो उमाळटल्यो म्हणून आमच्या एका भयणीन मागलें न्ही एकलो आसतना जेजू कडेन उलयता हेरां सांगता आसतना जेजू विशयांत उलयता म्हणून न्ही
माझ्या बहिणी शांतीने वडोल मागणी केली. निरंतर वाढायची ती जर एक इंग्लिशांत कंतारा मी म्हणटलें Praise him, praise him, praise him in the morning, praise him in the noontime, praise him, praise him, praise him when the sun goes down. Jesus, Jesus, Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus, Jesus, Jesus when the sun goes down. सकाळी जेजू, दनपारां जेजू, संजेरी आमी ल्हान आसतना सकाळी पेज, दनपारां पेज, संजेरी पेज, आमकां नातली खाय लज. पण आता बदलना. सकाळी डोसा, दनपारां शीतकोडी आनी संजेर मसाला आनी कितें निंगी मसाला रायस गी बगारा रायस गी. कशें आमच्या हातू बदलना पळय तशें आमच्या बावरतान ती बदलावन जाल्या. ना सांगलें ना सकाळी जेजू, दनपारां जेजू, संजेरी जेजू. जेजू मुझे सांगाता सदां सास, जेजू म्हज्या गजान म्हाका पावता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सडटाना वा पडटाना वा धांवताना या जेजू म्हाका सांबाळटा. अशें जाय जे भाव भयण्यान तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटांत. त्या दाळा तुमी उजवाडान चलतल्यात. खंयचोच काळोख तुमकां लागीं येवंक तो, खंयचोच काळोख तुमकां लागीं येवंक तो सोडचो ना. देखून ते कितें करतात. जेजून ताका सांगलें कोणाक सकळीत करूंक नजो म्हणून. पूण ते गेल्लेच सगळ्या त्या गांवांत ताची कीर्त गाजोवंक लागले. पाणी वचून डंबाराटा केलो तूं. सगळ्या गांवांत ताची कीर्त गाजोवंक लागली. देखून तूं हरिहरिणी लोक येतालो, हरिहरिणी लोक येतालो. पूण हरिहरिणी आयिल्लो लोक तांच्या पाटल्या पांयांनी पाटी वेतलो. जुवान सवांजेला बसो 60 आनी 70 हरिहरिणी लोक अजापां विजमितां सर्यां आनी सगळे गुण जाता म्हणून ताच्या फाटल्यान येतलो. पूण तशेंच फाटल्या पांयान ते पाटी वेतले. एक जॉन चॅप्टर 6:66 हाचे उपरांत जेजूच्या शिसा भितरले 6 जण ताचो सांगात सांडून पाटी पडतले. कित्याक तेका हाली संवसारीक गरजां खातीर आयिल्ले. जेजूच्या काळार जायतो लोक जेजू अशें संवसारीक गरजो काण घेवन आयिल्लो. ताच्या शिसां पळय कितें म्हणटा देवाचे उतार. तेदा जेजू तांणी विंचलेल्यांक विचारता. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें, विंचलेले आपल्या शिसांक जेजू विचारता कितें म्हणून. तुमी वचूंक सोदतात. हे आयिल्ले गेले तुमी वचूंक सोदतात गे म्हणटाना. सिमांव पेद्रोन ताका जाप दिली. सिमांव पेद्रोन ताका जाप दिली. सिमांव पेद्रो ताची पिडा काण घेवन जेजू फाटल्यान येवंक ना. सिमांव पेद्रो संवसारीक गरजो काण घेवन ताजे फाटल्यान येवंक ना. बदलाक सिमांव पेद्रोन जेजू फाटलो केलो. संवसार सांडून, जाळां सांडून, दोनी सांडून, बापायक सांडून, आपल्या बायलेकी सांडून, आपल्या सासू मायकी सांडून ताणें फाटलो केल्लो. आनी आमची हांकां गरज जाली आमी फाटी वेता संवसाराक. हांगा आमची गरज जाली आमी फाटी वेता आनी चिटकाता आमच्या संवसाराक, आमच्या कुटुंबाक, आमच्या सोयऱ्यां दोयऱ्यांक, आमच्या इश्टांक, आमच्या संवसारी गरजांक. पळय न्ही जेजूच्या काळार लोक येतालो. देखून तूं हे 2 जाण आसात न्ही डंबाराटा करून व्हडल्या ताळ्यान कितें गजयत गेले कितें म्हणून. पूण ते गेल्ले सगळ्या गांवांत ताची कीर्ती गाजोवंक लागले. सगळ्यांक ताची कीर्ती गाजोवंक लागले. पूण अजाप तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कोणे आपण हाडिजे म्हणत जेन्ना जेजू तुजे थंय आयलो म्हजे थंय आयलो आमच्या थंय प्रवेश जालो अजाप आपशंत घडटात भाव भयणी. देखून ते कांतारान केलें जेजू अजापांचो देव जेजू दिता म्हाका जीव सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सतान चलयलें सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सतान चल. जेजू बोरी कोण आसा
जेजू बरे कोण राखता जेजू बरे कोण आसा जेजू बरे कोण राखता अजापा विज्मेता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना अजापा विज्मेता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी. आता तुका आनी म्हाका आमकां तारण केवल कुडीच्या गरजां तावन न्ही तुका आनी म्हाका आमकां तारण लाभा जाय. हेच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता इसायाच्या बुकांत अवसूर 20:9-17 पर्यंत आयजाया चॅप्टर 29 वर्स 17 to 24 वयर कितें बरयलां थंय तारणसो बरवसो तारानाचो बरवसो तुका दिला. आनी एक तुमच्या उडासाका म्हणटा वो तारानाचो बरवसो दिल्लो इसायाच्या काळार आनी इसाया ह्या संवसारांत आयिल्लो जेजू जल्माच्या 740 वर्सां पयलें 740 वर्सां पयलें इसाया संवसारांत आयिल्लो 740 कितें म्हणटा BC आनी जेजू जल्मालो तितल्या वर्सां उपरांत. आमचो आमसोर कित्याक आमचो आमसोर पळय आमसोर आमकां सगळ्यांक आमसोर आज मागिल्ले आज बसयल्ले आज दिता म्हणलें पळय मू हांगा इसायान तारानाचो बरवसो दिला त्या दाळा 740 इयर्सां पयले आनी तो बरवसो संपूर्ण जाला कोणा थंय 740 वर्सां उपरांत. तिका सांगलें आय विल विन डेफिनेटली बट नॉट इमिडिएटली. एक मतीन कशें हांव कळनासतना अन्ना टेंपलान कितलीं वर्सां आसली कळनासतना सिमियांव जेजूक पळोवच्या खातीर मेळच्या खातीर कितलीं वर्सां आसलो अन्ना 25 वर्सां जावन तिका काजार जावन कितल्या वर्सांनी घोव मेल्लो 7 वर्सांनी वय मू ताज्या उपरांत 25 वर्सां ती देवाळांत जेजूची वाट पळोवन आसली. आज बरवसो सोंसणी कांय नासतना बरवसो कांय जायना भाव भयणी. आज हें सगळें अशें तयार जालां एकाच दिसा भितर चिंती नाका हाका कितलो वावर जाला कितली मेहनत जाल्या कितले दीस कितले म्हयने कितले वर्सां आमी काडल्यांत ह्या स्थितीगतीक ह्या हंताक पावूंक वय मू हें आमकां कळटा जाल्यार तुज्या म्हज्या आमच्या आत्मीक संगतींनी आमी कितले कितें म्हणटात सोंसणीक जायचे. देखून हांगा बरवसो दितात कोणाक ऐका थोड्याच काळान थोड्या काळान लेबोनान एक पिकाळ मळो जातले. थोड्याच काळान म्हणून आनी 740 वर्सां लागली. थोड्याच काळान म्हणून घाला हांगा बरयतना थोड्याच काळान आनी थोड्याच वेळान लेबोनान एक पिकाळ मळो जातले. लेबनान एक पिकाळ मळो जातले आनी पिकाळ मळो एका राणा भशेन दिसतले. आतां पळय सुखाड म्हणटा न्ही कितें म्हणटात सुकी भूमी सुकी न्ही म्हळ्यार सुकी धाड सगळें सुकलां आनी तसल्या परिस्थितींत कितें जाता त्या दिसा बेरी आसात ती कितें जाता लेबोनान एक पिकाळ मळो जातले. पोळ्याने तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत ह्या प्रमाणे सुकलां जाल्यार सुकोन गेलां जाल्यार भाव भयणीनो जेजूक तुवें आपणायल्ल्या दिसा जेजूक तुवें वळखल्या दिसा जेजूक तुवें स्विकार केल्ल्या दिसा तावन तुजें जिवीत लेबानोनाच्या पिकाळ मळो जातले. दाखांचो मळो जातलो. देखून ह्या हंताक ह्या कितें म्हणटात स्थितीगतीक येवंक वर्सां लागल्यांत. देखून कितबडी चिंता नाकात या हांव भाव बरी हांवें वर्सडाचे या पातुजेरी बरी हांवें ताका वेळ जाय. ताजी तुवें आनी हांवें कितें करीत पोसाप म्हणटा आमी कितें म्हणटात आमी ताचो सांबाळ करीत जाय. जातलें पूण बरवशान म्हजें जिवीत एक दीस सुफळ जातलें म्हजें जिवीत एक दीस नंदन जातलें न्ही संवसारी रितीन आत्मीक रितीन. संवसाराची आतां आमकां पळयता तुमकां संवसारांत आमी नांव जोडलेल्या बरें संवसारांत आमी सुफळ जाल्ल्या बरें तुमकां दिसता मागीर आमी आतां आमी तुमच्या मुखार आसा संवसारांत सुफळ जाल्ले गे आमच्या पदवेंत अधिकारान सुफळ जाल्ले गे खंयच्यांत सुफळ जाल्ले जेजूच्या मोगांत जेजूच्या कृपेंत जेजूच्या
एकवटांत जेजूच्या उजवाडांत जेजूच्या सतांत जेजूच्या जाणव्यांत जेजूच्या आत्म्यांत जेजूच्या त्या सक्तेंत देखून आज मोहळो असो असो ओदाकांचो मोळो असो सफळ जायचे तुझे म्हणजे आमचे जिवीत देखून हांवें केदां म्हणचे वृद्धी वृद्धी म्हळ्यार भरती भरती न्ही गे न्हयत भरती येता कितल्या वरांक येता आनी परतून ती सुकता तसली भरती न्ही तुझे ती म्हणजे ती आमच्या तरी कसली भरती जायची सुखानातली भरती बरोवन बरोवन येजे बरोवन बरोवन येजे हांवें सांगलां न्ही गी किर्तन 60 आनी 5 वळ 10 देवाची न्हय बरोवन उमताता म्हणल्यार बरी ऐका Psalm 65 verse 9 and 10 पृथ्वीक तूं भेट दिताय आणि ती भिजयताय विजयताय सुबामपणान ती भरताय भरताय देवाची न्हंय भरून ओमताता देवाची न्हंय बरोवन बरोवन ओमताता बराजय न्ही कुडींत हांवें सांगलां बेळदिदे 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 थोड्यांक गड्डा मात्र बेळदिदे बुद्धी बेळलिल्ला ಬೆಳೆದಿದೆ ಬೆಳೆದಿದೆ ತೊಡಂಗ್ ಮೀಸೆ ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿದೆ ಬುದ್ಧಿ ಬೆಳೆಯಲಿಲ್ಲ ಅದಿಲ್ಲ ಬದ್ದಿತ್ತ ನಾನೆಲ್ಲ ತುಮಕ ಸಮಜಾನ ಬೆಳೆದಿದೆ ಬೆಳೆದಿದೆ ಕೂದಲು ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿದೆ ಬುದ್ಧಿ ಬೆಳೆಯಲಿಲ್ಲ ಬೆಳೆದಿದೆ ಬೆಳೆದಿದೆ ದೇಹ ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿದೆ ದೇಹದ ಅಂಗಗಳು ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿವೆ ಏನು ಬುದ್ಧಿ ಬೆಳೆಯಲಿಲ್ಲ तुमका इल्लें तीक लागता कितें करचें ती भितरली वाडावळ जायचे भाव भयणीनो तुवें आनी हांवें कुरपेन बरो आसय सक्तेन बरो आसय मोगान बरो आसय जानव्यान बरो आसय जानवायेन तुज्या म्हज्या कुरपेन बरो म्हाका जानवायेन तुज्या बरमोनाक म्हज्या कुरपेन बर म्हाका बरचें म्हळ्यार अशें इतलो काळ तो तुमी येवन आसात तुमची जानवाय सोडासय वाडासय पवित्र पुस्तकाची जानवाय नाजाल्यार तुमी काळोखांतच आसतात हांवें सांगलां तुमकां माथेवाचो शुभ वर्तमान अवसर 22 वळ 29 आमी पटवून पडटा जर तर पवित्र पुस्तकाचे जानवाय चड आनी चड आमी जोडिना आपणायना आमी पटवून पडटा आनी पटवून पडल्या आनी जायते होगडायला आयका जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी पटवून पडल्यात इतून पर्यंत कित्याक तुमी पटवून पडिल्ल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजून येना ना देखून देवाच्या पदवे विशयां ती कळीत ना कोणाच्या पदवे काल अधिकारा काल गुलामपणा काल तुमी जियोन तुमी जियेल्यात कित्याक पवित्र पुस्तकाची जन्माय नासतना आनी देवाची पदवी कितें म्हणल्यार तुमकां कळीत नासतना आज म्हजेर पदवी कोणाक भाव भयणीनो म्हाका कोणाचेर पदवी आसा गी म्हाका कोणाचेर पदवी आसा गी जेजून दिल्ली पदवी म्हाका आसा सर्गा संवसारार बापान म्हाका पदवी दिल्या ती पदवी हांव तुमकां दिता वसा सुवार्ता ती पदवी म्हाका आसा सुवार्ता प्रगट करची पदवी म्हाका ना गी तुमी दी जाय गी संवसारी मनशान दी जाय गी पूण म्हजेर पदवी कोणाक आसा म्हाका पदवी दिल्या पदवेदाराक आसा देखून ही मात पदवी तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या वसा मात असो शुभ वर्तमान अवसर 16 आनी वळ 15 कितें म्हणटा मॅथ्यू 16 मार्क 16 वर्स 15 मार्काचो शुभ वर्तमान अवसर 16 वळ 15 उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रस्नांक सुवार्ता प्रगट करा ही एक पदवी तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ली आसा सर पदवेदारा देवान ताच्या पुता जेजू क्रिस्त आमकां कित्याक देवान दिल्या ती पदवी कोणाक जेजूक मॅथ्यू 28 वर्स 18 मातय असो शुभ वर्तमान अवसर 28 आनी वळ 18 ही पदवी बापान पुताक दिल्या देखून पुतान आपल्या शिसांक दिल्या ऐका जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर देवान पदवी म्हणजे दिल्या बापान म्हाका सर पदवी दिल्या देखून वसा ती पदवी हांव तुमकां दिता पदवेन हांव तुमकां सांगता वसा देखून सुवार्ता प्रगट करची पदवी कोणे मनशान तुका म्हाका आमकां दिवची गरज ना ताणें तुका विंचून काडला तर तो तुका पदवी दिता आनी धाडटा वस संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा समेस्त परजांक म्हजे शीस करा म्हणटा जेस
देखून पळय न्ही तुज्या जिवितांत ही भरती येज जाल्यार आनी कितें जातलें आयका फाटल्या ते आनी पिकाळ मोळो एका राणा भशेन दिसताले. हय बरोवन बरोवन कांयच नातल्या जाग्यार आज भरला पिकाळ मळो राणा बरी वाडला त्या दिसा बेरी आसांत ती पुस्तकांतली उतरां आयकताली. तार आनी केदाळ येता तुका हांगासरल्या भावा भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां तार आनी केदाळ येता. येदोळ म्हणसा देवाच्या उतरांक तुमी भेरी आसल्यात. येदोळ म्हणसा देवाचें उतर तुमकां आयकूंक नाका आसलें वाचूंक नाका आसलें. हें कोणें सांगल्यार हें केनपिंगान म्हणटात नाका आसलें. केदाळां बेरी आसली कितें जाता पुस्तकांतली उतरां आयकताले जेन्ना तुमी ह्या पुस्तकांतली उतरां आयकूंक कशी व्हरतात आनी अंधकार आनी काळोख पयस सरून कुड्याचे दोळे पळोवंक शकतले. पोरकली बीन म्हाका फोन करता म्हणटा फादर फादर म्हज्या खातीर मागा म्हज्या तेसांवा खातीर मागा म्हाका परतून भिरान दिसता खंय लॉकडावन जायत परतून आमकां रितीर सुकात म्हणून म्हाका भिरान दिसता म्हणटा. हांवें सांगलें बहिणी तूं काल एकच फावटी आयल्या फाटल्या 4 म्हयन्यांतून हांगा शुक्र सोनवारची रितीर जाता हांव पळयलां तूं काल पोर एका दिसा मात्र आयलाय आनी आतां तुका भिरान धर न्हू लॉकडावन जाल्यार आमकां रितीरेक अवकाश ना म्हणटाय. कितले अवकाश वगडायले देवाचे उतर आयकोनचे हांगा सुरू जाल्या म्हूण खबर मेळ्ळी तुका केदाळा तूं आयलाय केदाळा आयलाय केदाळा तुवें पाटींग घालाय देखून आयकतले हर एक लागीं कळोवन दी. पूण जेन्ना तूं पुस्तकांतली उतरां आयकताय भेरी सयत कितें जातली पुस्तकांतली उतरां आयकताले आयकतले आनी सफळ जातली आनी अंधकार आनी काळोख पयस सरून कुड्याचे दोळे पळोवंक शकतले. कोण कसलें कुर्डेपण तुजें तें आसा तें ही पुस्तकांतली उतरां आयकून सर ताजें कुर्डेपण म्हळ्यार काळोख पयस सरतलो. कसलो काळोख आयकव्या जो शुभ वर्तमाना वचवर 9:30 आनी 7 40 आनी 1 पर्यंत जेजूस सांगता तुमच्या थंय कसलो कुर्डो आसा कुर्डेपण आसा काळोख आसा. जॉन चॅप्टर 9 वर्स 36 to 41 जो वांजेल आवसवर 9:30 आनी 7 40 आनी 1 पर्यंत. ताणें जाप दिली साईबा तूं कोण म्हूण म्हाका सांग हांव सत मानता. जेजून ताका म्हळें जेजून ताका म्हळें तुवें ताका पळयलाय तुजे लागीं उलयता तोच तो. वय ओ मनीस जेजू कितें कोण तो म्हाका ताका पळोवंक जाय म्हाका ताका आयकूंक जाय. आनी जेजू म्हणटा तुवें ताका पळयलाय तुजे कडेन उलयता तोच तो तस तो हांवूच तो म्हणटा ना तो कितें म्हणटा हांव सत मानता सोम्या. पळय आनी जेन्ना तुका जेजूची खरी वळख जेजूच्या उतरां मुखार जाता तुवें आनी हांवें म्हणूंक जाय हांव सत मानता हांव म्हज्या जेजूक सत मानता. आनी कोण ताका सत मानता ताचो नाश संवसो ना ताका ससान जिवीत न्ही ह्या जिवितांत ती तशेंच मुखल्या जिवितांत ती दराळ मापान आशिर्वाद मेळटले. देखून आज हें सत मानचें गरजेचें. सत मानचें म्हळ्यार जेजूकूच हांव सत म्हणून मानून घेता. जेजू शिवाय कोणी सत कोणाक सत म्हणून हांव तितलेंच. त्या मात सतान आनी आत्म्यान तुवें मागणें करची आनी मागणें करतना कोणाक मागणें करताय जेजूक उलोवमान मागणें करता. कित्याक जेजूक तुवें सत म्हणून मानून घेतलाय मनांत आनी तो पवित्र आत्मो जेजूच सत म्हणून तुका रुजू करता तुज्या काळजांत. त्या दाळ तुवें करचें मागणें जाता सतान आनी आत्म्यान कितलोय वेळ जेजूक मुखार दोन तुवें मागयेत. देखून सत मनांत आत्मो काळजांत आत्म्याचें प्रेरण कित्याक तूं सत मानून घेताय देखून तो आत्मो तुका प्रेरण दिता. कोणेय हांगा असल्या कोणेय मागयत पूण थोड्यांनी कित्याक बंद केला म्हणलें म्हाका नेना हांव सूर सुरता. कुतबडी थोड्यांक कोणी सांगलें म्हणून इल्लें कालें म्हणटात ते पळय त्या बोटलीन कालें सूर कालें दवरतात भान कालें रॉकेट दवरून उजो दिता हुर्र करून गेले मागीर दुसऱ्या दिसतना पुस्सू. हांगा थोड्यांची जिणी थंय पुस्सू जाल्या. ल्हान ल्हान अवकाश मेळटा न्ही कित्याक हांगा हर एकल्यानी उबे रावल्ल्यानी हर एक दिसा उबे रावचें म्हणना. सतान आनी आत्म्यान मागणें करूंक तूं शिकलाय जाल्यार ती उर्बा तुजें तें आसायची. तुजें ल्हानशें एक मागणें हेरांक उत्तेजन दिता. तुजी उर्बा सतान आनी आत्म्यान केल्लें तें मागणें हेरांक मागोवंक वाट दाखयता. देखून आसता न्हू तुमकां खरेंच जेजूचेर पातयेनी आसा जाल्यार तुमी सत मानून घेतात जाल्यार कितें म्हणालो जेजू हांव सत मानता म्हणटाना तूं मुखार का जेजू कितें म्हणालो तितल्यार जेजून म्हळें नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयलां. कुड्यांक दिश्ट मेळच्याक कुड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुडे जावच्याक.
पळय दिश्ट असलेल्याने आम्ही कुरडे जायचे संसाराक. दोळ्यांची दिश्ट असलेल्याने आम्ही कुरडे जायचे या संसाराक, संसारच्या वैभवाक, संसारच्या बुलवण्याक, संसारच्या दौलतेक, संसारच्या ग्रेसकायक, संसारच्या वडपणाक, संसारच्या पदवेक, संसारच्या अधिकाराक दिश्ट असलेल्याने आम्ही कुरडे जायचे. जुवांच्या पहिल्या पत्रापासून 2:15 सांगता. दोळ्यांची पुस्तलावणी, ग्रेसकाची आशा, दुडवाची आशा. ऐका, या संसाराक आणि तांतो असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला नका. बोला नकात म्हणजे आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी कुरडे जायचे या संसाराक. आणि जर तरी हे कुडीचे दोळे संसाराक कुरडे जायना जाल्यार कंडी जावन आत्मेक दिश्ट तुका या म्हाका आमकां लाबाना. देखून आदल्या हप्त्यांत आमच्या बाबा मातायसान बरें मागणें केलें. तो कोणाय मुखार येता तो कितें करता, दोळे आपण खंय काठान पडा नाका, वचून आमी सीद येतले आपटा नाका. आतां तो अर्थ आसा. ताणें दोळे उक्ते करून पळयतना तो पातकान पडटा म्हणून ताणें उक्त्यान पर मागला. आनी थोडे आसात हांगा तांचे दोळे तशे गिकाले गुंतून थोडे उबे रावन अशे पळोवन तर रावतात. ती पळोवन चेडवांक मात्र म्हाका काही पळयनात. तसले आसात थोडे. कुडीचे दोळे संसाराक कुरडे जायचे. वाचती वळखी म्हणटा हांव आयला कुड्यांक दिश्ट दिवंक आनी दिश्ट असलेल्यांक कुरडे करूंक ती वळख. जे नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संसारात आयला. कुड्यांक दिश्ट मेळच्याक, कुड्यांक दिश्ट मेळच्याक आणि दिश्ट असलेल्यांनी कुरडे जावच्याक असलेल्यांनी कुरडे जावच्याक हांव आयला. तांचे संगत असलेल्या थोड्या फरिजेवांनी हे ऐकून ताचे लागीं विचारले, फरिजेवान सांगकार पळया कितें म्हळें, तर आमी कुरडे काय? आमी कुरडे कितें? जेजू तांकां म्हणालो, कशी जाप दिली पळया. दोळ्यांची दिश्ट आसा वय, आमी कुरडे काय म्हणटा. फरिजेव म्हणटा जेजून म्हळें, तुम्ही कुरडे जाल्ले जाल्यार तुम्ही गुन्यांवकार जाते नात. हांवें जायते फावटी सांगलां, जर तुजो घोव कुरडो आनी तुजी बायल मोनी तुमच्या घरांत केन्नाय शांती समाधान खंय. एका कुरड्या दादल्याक, एका मोन्या बायलेक काजार जाल्यार मरता पर्यंत शांती खंय तांच्या कुटुंबांत. कित्याक जाणात कितें तुमी? कुरड्या दादल्याक दोळे दिसना देखून बायलेचे कांय वायट दिसना. आनी ह्या मोन्या बायलेक जीप सुटना देखून घरांत. देखून हांवें परचे शिकोवणें सांगलें न्ही, एकलो गेलो दाक्तरा सरशी बायलेचे 3 दांत काडूंक. बायलेक आपोवन व्हरून गेलो. कितले जाता दाक्तराबा म्हणटाना दाक्तरा म्हणालो 1000 रुपये. 3 दांत काडूंक कितले जायचे? 1000 रुपये म्हणटाना हो म्हणालो तिची जीप काडूंक कितले जाता दाक्तराबा? आतां तुमची जीप काडूंक हांव ना हांगा भियेनाकात. पण हांगा फारिजेवांक जेजून दिल्ली जाप, तुम्ही कुरडे जाल्ले जाल्यार तुम्ही निजाय की दोळे तुमचे कुरडे जाल्ले जाल्यार तुम्ही गुन्यांवकार जाते नात. असले गुन्यांव तुम्ही आदारते नात. पळया न्ही जेजून कशी जाप दिली. पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुम्ही म्हणटात जाल्ल्यान तुम्ही पातकांत तसो आसात. पळया न्ही आमचे कुडीचे दोळे बरे दिसतात देखून आमी सैत्या पातकांत आमी पडटा. कित्याक तीळ पळयता, पीळ पळयता, दोळे व्हडले करून पळयता. काल ते पिक्चर मेसेज हांवें पळयली. एकली गेली दोळ्यांच्या दाक्तरा सरशी आनी दाक्तरान म्हळें खंय म्हळ्यार दोळे ते उक्ते दवर म्हणटा. आनी ती मिनी करतना न्ही तुज्या गोवाक तूं पळयतना कशें पळयता पळय तशें दोळे उक्ते दवर म्हणटा न्हू. हिचे दोळे भिंडा बरी व्हडले जाले. तुमकां समजायचे ह्या दोळ्या वरवीं दोळ्यांची दिश्ट आसून आज आमी पातकांत पडटा म्हणून हांव सांगना. जेजू सांगता निमाणी वळखी तें न्ही 41. पूण आमकां सारकें दिसता म्हण तुम्ही म्हणटात आमकां जाल्यार सारकें दिसता म्हण तुमी म्हणटा जाल्यार तुम्ही पातकांत तसो आसात. तुमी पातकांतच तसो आसात. कित्याक दोळ्यांच्या दिश्टीन केलां. खंयच्या एका कांतारांत आसा न्ही, मोतींतल्या चिंतनांनी वायट हांवें चिंतलां, दोळ्यांच्या दिश्टीन
पाडावें देखला कानांच्या आयकवणेन बुरशें हांवें आयकलां कानांच्या आयकवणेन बुरशें हांवें आयकलां जिबेच्या उलोवण्यान गलिजां उलयलां जिबेच्या उलोवण्यान गलिजां उलयलां उठय म्हाका सोमिया हात म्हजो दन उठय उठय म्हाका सोमिया हात म्हजो दन उठय पातकाच्या कणकांतलो म्हाका सदां काळ उठय पाठय जेजो म्हाका आदार तुजो पाठय पाठय जेजो म्हाका आदार तुजो पाठय दैवेक वज वाड मुजेर घडयेन घडये फांकय दैवेक वज वाड मुजेर घडयेन देखून ह्या फारीक जेवांक जेजून कशें सांगलें तुमकां दोळ्यांची दिश्ट आसा देखून तुमी जायत्या पातकांत पडल्यात देखून तुमचो दोळो पातका कारान जाता जाल्यार तो कोंकून काडचोत तूं एक दोळो आसून सर्गाक वेचे कितल्याक बरें न्ही गी देखून तो काळ आयला म्हळ्यार तो समजा जे अत्मेक दोळे तुजे आनी म्हणजे आमचे उक्ते जायचे त्या दोळा तो उसवाड कुर्डे देखतले आनी ताचे दोळे उक्ते जातले पयल्या वचपांत लान्विकांक सर्वेस्पराताई परतून संतोष मेळटलो लान्विकांक साद्यांक खालत्यांक कोण सादी बोळी कोण खालती जसं म्हणून आहे ते माते वसवांजेला वस्वर 5 आणि 3 अंतस्करणी दुर्बोळी कोण दुर्बोळी अंतस्करणी पूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती कितली भागी ती कित्याक सर्गीचे राज तांचे जावन आसा सर्गीचे राज आनी हांगा तेन्ना आमी आयकले लान्विकांक सरस्वती परतून संतोष मेळटलो आनी दुबळी इस्रायलाच्या पवित्र देवाताई उल्लासतली देखून दुबळी जावन जल्माल्ल्याक देवाक अर्गां दियाक हर एका दिसा चुकान आसतना जायते पटी हांव मागता संवसारच्या ग्रेस काय तावन आमकां पयस दवर हे पदवी अधिकारांत आमकां पयस दवर दुबळी सरस्वती संतोषताली कित्याक जुलमदार नांस जातले हांवें सम्याक घट्ट धरला जाल्यार म्हज्या जुलमदारांक तोच कान उडयतलो न पयस करतलो जुलमदार नांस जातले आनी निंदाक नपैत जातले तुजी निंदा करचे ते न पयस जातले आनी एक हांवें मेसेज वाचली सुत्यान मारन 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 फातोर एक सुबीत कृती जाता वय मू सुत्यान मारन मारन फातरार पडल्यावर तो फातर कितें जाता सोबीत एक कृती जाता वय मू पूण तो सुत्त उरता वय मू देखून तुजी निंदा केले तशेंच उरतात तुका निंदा सोसूंक मेळ्ळो तूं सोबीत जाताय म्हजे बरी आहा समजो ना सुत्यान मारूंक दिया कोण रुपीत जाता सुत्तो गी तूं कितले मार खावंक भियेनाकात निंदा सोसूंक कोणाची कितली निंदा आसूं आनी काल्यार कांय जायना कोण ती निंदा आयकोन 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 एक बरी कलाकृती जाता मार पडलेलो मारलेलो केदींकच बदलाना वय मू मारलेलो केदींकच बरो जायना सोबीत जायना वय मू पळ्या निंदाक नपैत जातले नपयस जातले वायट करूंक सोदतल्यांचो नाश जातलो आनी कोण वायट करूंक सोदता तांकां वायट करूंक सोडा तांचो नाश जातलो वायट करतले नाश जातले भाव भयणीनो ससनाक ते नाश जाता देखून तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत कोणी तुका वायट करता जाल्यार तूं कांय बी नाका हांसून राव कित्याक बरें येयलां हें उतार तुमच्या मतीक येत जाय वायट करतले नाश जातले जी आपल्या उतरांनी पेल्यांक गुन्यांवकार करतात जी शहराच्या दरवट्या लागीं बसतल्या मुन्सिबीदाराक पास म्हणटात आनी कारण नासता प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळनासो करतात तांचो सगळ्यांचो नाश जातलो तुवें नाश करची गरज ना वायट करतल्यांचो नाश जातलो तुजे विशयान उलयतल्यांचोय नाश जातलो उतरांनी पेल्यांक गुन्यांवकार करतल्यांचोय नाश जातलो या कोण म्हणटात अधिकाऱ्यांक या शहराच्या दरवट्या लागीं बसल्या मुन्सिबीदारांक म्हळ्यार मुन्सिबीदार म्हणून कळटलें विधवींक अनाथांक न्याय करून दितल्यांक पास म्हणटात तांचो नाश जातलो भाव म्हयनी सकाळीं फुलयल्ल्या फुलां बरी ती जावं पुरो सकाळीं ती फुलुल्लीं फुलां सांजे कितें जातात नाश जातात सूर्य उद येताना ती बरी फुलतात वय मू सांजेर ती बावतात वय मू तशें नाश जातलो पूण इल्ली सोंसणी काय तुका आनी म्हाका आमकां आसता तितलेंच आनी कितें जातलें कारण नासता प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळनासो करतात तांचोय सगळ्यांचो नाश जातलो कारण नासतना
तुका न्याय मेळना अशें करता तांचोय न्याय कितें नाश जातालो आड पाय दितेल्यांचो नाश जातालो अन्याय करतेल्यांचो नाश जातालो वायट करतेल्यांचो नाश जातालो खंयच्याय रितीन तुका वायट करून पळयताल्यांचो नाश जातालो भाव भयणी कितले फावटी हांवें सांगलें नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हणून कीर्तन 9:1-8 साम 91:8 खरेंच तू तुझ्याच दोळ्यांनी तुझ्याच दोळ्यांनी तू पळयतलोय आणि नश्ट्यांक कसली मजुरी नश्ट्यांक तुका नश्ट करतेल्यांक नश्ट्यांक म्हळ्यार तुका वायट करतेल्यांक कसली मजुरी फावो जाता कसली मजुरी फावो जातली म्हणून तू देखतलोय तुझ्या दोळ्यांनीच तू देखतलोय जायते फावटी आमी कांय करची गरजच ना उलोवची गरज ना आमी एक बोट हालोवची गरज ना बदलाक स्मायल दिया कोणी वायट करता जाल्यार तुमी कितें करचें तूं पिसो म्हणचीन तूं पुरो मागीर दीस कळटले देखून आज तुका आनी म्हाका देवाचें उतार पळय कशें आमी उजवाडांत आसूंक जाय खंयचोच काळोख तुका लागीं आनी अशें कशें तुका तो सांबाळटा पळया तुजो भवार्थ जेजूचेर आसतना नाजाल्यार संवसारी मनीस जाल्यार कितें करता तुका वायट केल्ल्यांक तूं वायट करूं संवसारी मनीस हांव तूं आमी जाल्यार आमी कितें करता वायटाक वायट वय मू रोमाकारां म्हणल्या पत्रांत अवस्वर 12:21 कितें म्हणटा रोमन चॅप्टर 12:21 रोमाकारां बरोवन सांपावल कितें म्हणटा अवस्वर 12:21 वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडी नाका वायटान तुमकां पाडाव करूंक तुमी सोडी नाकात बगार बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरां आमी जीवच्या उजवाडांत आसां तर खंयचोच काळोख तुका म्हाका आमकां लागीं वचून हांवें तुमकां हाजे पयलीं सांगलां न्ही उजवाड काळोखाक सोदून गेलो खंय काळोख मेळोंकूच ना खंय ना पात्ते उजवाड काळोखाक सोदून गेलो काळोख मेळोंकूच ना खंय ना पात्ते कशें तें पळया तशें तूं आनी हांव आमी उजवाड जाता ना काळोख म्हणलो तुज्या मुखल्यान जावं पोटल्यान जावं उजव्याक या दाव्याक जावं आसोंक सात दीस पळो म्हणलें न्ही देव म्हळ्यार उजवाड ताजेर काळोख म्हणलो आत्मीक दिश्ट म्हळ्यार ती आत्मीक दिश्ट म्हळ्यार ती हांव उजवाडांत आसा हांव उजवाडांत चलतां हांव उजवाडाच्या कामाक साक्ष दिता खंयचोच काळोख म्हाका कांय करूंक शकचो ना धैर्य तुका बोळ तुका मात्र न्ही देखून त्या भयणीक हांवें त्या इमेलांत आमी जाप दिल्या बेगीन कितले बेगीन तुजें जूग मेळूंक वताय तितले बेगीन तुका परिहार राखोन आसा हांवें सांगलें धांवून येया रे बेगीनच येया रे जेजूक मेळूंक बेगीनच येया धांवून येया रे बेगीनच येया रे जेजूक मेळूंक बेगीनच येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका जेजूक उरल्या मेळना नातल्यार वटना उरल्या मेळची गरज ना उडोली बाबा विक्रमान सांगलें न्ही कावन्सिलींग हांगा सगळ्यांक हांगा तावन हर एकल्याक कावन्सिलींग जाता देवाच्या उतरां मुखार दिता कोण कावन्सिलींग जेजू कित्याक तो तांचो वंडरफूल कावन्सिलर इसायाच्या बुकांत वचून 9:5 सांगता आयजाया चॅप्टर 9:5 कोंकणी पवित्र पुस्तकांत वर्स 5 इंग्लिशांत वर्स 6 कित्याक एक बाळक आमकां जल्माला एक पूत आमकां दिला ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां विस्मीत बुद्ध दिनार म्हाका फाटल्या 26 वर्सां जावन म्हाका कावन्सिलींग दिल्लें म्हज्या जेजून इतलीं कामां तुमच्या दोळ्या मुखार केल्लीं जाल्लीं आसात तुमी पळया कोणाय कडेन हांव कन्सल्टेशन करूंक वचना म्हळ्यार अहंकारान न्ही गर्वान न्ही कित्याक म्हळ्यार कोणाचें कन्सल्टेशन 10 जाणां कडेन 10 वांटो सांगतात पण सुरवेर तावन हर एक कामें काले मागणी आतां जेजू मुखार बसचें आनी ताणें म्हाका वाट दाखोवची जावं दी कन्स्ट्रक्शन जावं दी लँडस्केपींग जावं दी खंयचें प्रोग्राम अरेंजींग जावं दी खंयच्यो शिकोवण्यो दिवच्यो जावं दी कोणाकी खंयच्याय रितीन आमच्या टिमांत कणग्योचें हें सगळें हाली ताजी साला ताका नांव दितलें कितें म्हणून विस्मीत बुद्ध दिनार आनी पदवेदार देव ससनीक बाप सदां काळ तुजो बाप शांतीचो कुंवर पळया न्ही ताका घट्ट धरला शांतीचो कुंवर मोगाचें भांडार तुनसुदनिया
शांती सो कुंवर तुनसुसो मोगाचे बंडर तुनसुदनी माप मागो कायला तुझे सरशी माप मागो कायला तुझे सरशी करूं काशेता तुझी खुशी करूं काशेता तुझी खुशी देदा कये जेजू पत्क जाल्या मुजेर तूं सुटकला बये जेजू अस्क जाल्या म्हाका तूं दया दाखये जेजू पत्क जाल्या मुजेर तूं सुटकला बये जेजू अस्क जाल्या. आणि पहिल्या वचपांत वयर कितें बरयलें ना कोलो बरोसो तारण असो बरवसो तुका दिता तारण कोण तुका दिता सोडवण कोण तुका दिता सुटका कोण तुका दिता जिवीत कोण. आतां फाटी आनी कितें देखून सर्वेस्पर जाकोबाच्या घराण्याचो देव आब्रामाचो सोडवंदर अशें म्हणटा जाकोबाक आनीक लज भोगची ना. संवसारांत जायत्यांनी तुका लज घाला संवसारांत जायत्यांनी तुका धरणी शेवटिला पूण जेजूक तुवें वळख काडल्या उपरांत जेजूक तुवें स्विकार केल्या उपरांत जेजूक तुवें मानून घेतलेल्या उपरांत जाकोबा आनीक लज भोगची ना आनी तुका लज भोगची ना. ताचे रोमा तोंड घरां बरल्या पत्रांत आवस्वर्धा आनी ओळ 11 कितें म्हणटा ताका सत मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना म्हणटा देवाचें उतर ऐका रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11. पवित्र पुस्तक असं म्हणटा ताका सत मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. फळ्या न्ही तेका न्हू मागीर आमकां आयको मेळटालें ते आमी कांतारांक गायतना सर्वांक तो तुज्या सर तराच्या कितें म्हणटात त्या लजेतावन ह्या अमर्यादतावन संपूर्ण तरान तुका सुटका दितलो आनी तुका कितें करतलो कितें वाचलें ह्या फुडां जाकोबाक आनीक लज भोगची ना भोगची ना ताचे तोंड दोवें जावचें ना. वय न्ही लज भोगची म्हळ्यार कितें लज भोगतना तुजें तामचें तोंड कितें जाता भावता न्ही वय न्ही लजेन तुमी तकली बोंदा घालची न्ही बायल मनशांनी तुमी तकली कित्याक बोंदा घालची धरणी पळोवंक न्ही मेजूंक न्ही गुंड आसा गी पोंड आसा गी म्हणून कित्याक तुमी चलतना आनी तुमची दिश्ट धरणीर घालची लजेन कित्याक म्हळ्यार तुमचे सवय जेजू ना. हांगा कितें म्हणटा ओ जाकोबाक सांगलां खाली जाकोबाक मात्र जाकी भांगना ताचे तोंड दोवें जावचें ना. तुमची तोंडां दोवी जावची नात. तुमचे सवय जेजू आसा जाल्यार तुमी सगळ्यांक स्मायल दिल्यान कितें आसा एक घडी म्हळ्यार मोवाळ्याची दिश्ट मैपासाची दिश्ट मोगाची दिश्ट घाल्ल्यान कितें आसा न्ही सियोनाच्यो दुवो गरबी त्यो आपल्यो एक फावटी वास पळय आयसा चॅप्टर 3 वर्स 16 तुमकां ती सवय आसा जाल्यार मात कांय जायना. आयसा 3:16 सियोनाचे गरवी त्यो आपले तकल्यो उबारून तकल्यो उबारून आपले दोळे मारून ल्हान ल्हान पावलां काडून आनी पायजनाच्यो चमचम आवाज ती करतात. सवय आसल्यार तुमची लज वचना बी नाकात. ती सवय आसल्यांची लज अमर्याद वचना तुमचें तोंड दोळे जावचें ना म्हणलें न्ही. हांगा जेजूक तुमी स्विकार केला तर तुमच्या तोंडा केदाळाय मुखामळा केदाळाय पजळ तुमची नदर ताचेर घाला तुमचें तोंड किर्तन 34 वळ ताचेर नदर लाया 5 ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळतले. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची ना. वळ्या न्ही अबो देवाचें उतर कांडितानी इल्ली तुमकां इल्लें हिंगा तोपयल्या बरें जाता न्ही आमी कित्याक आमची तकली लजेन चकला घालता कित्याक आमची दिश्ट जेजूचेर ना देखून ताजो उजवाड आमच्या मुखामळाचेर ना देखून. 9व्या वर्साक नंबर्स चॅप्टर 20 गणशास्त्रीने आवस्वर 6 आनी वळ 22 कितें म्हणटा ताज्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको म्हणटा. ऐका गणशास्त्र आवस्वर 6 वळ 22 सर्वेस्परान मोइजेक म्हणलें आरोना कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन तांकां सांग तुमी इस्रायलिताक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा
सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं सरस्वत तुका आशीर्वाद देऊ, आणि तुका सांभाळू. तुका सांभाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश ताजो प्रकाश उजवाड म्हणल्या सरस्वत देवाचो प्रकाश तुजेर फांको तुजेर फांको आणि तुझी दया करो. बेश्टेच न्ही. कित्याक तुमचें तोंड दोवें जायना जावंक, कित्याक म्हळ्यार ताजो परस जळो तुमचेर पडल्या वेळार आमची तोंडां भावानात, आमची तोंडां दोवी जायनात, आमी लजेक पडाना. आनी कितें आसा? कित्याक म्हज्या हातांनी ताचे मध्ये केला ते ताची भुरगीं देखतली तेदना ती जाकोबाच्या देवाचें नांव पवित्र म्हूण ओळखून घेताली. कितले शिकोवणी हांवें दिल्यात. तुका आनी म्हाका नितळ करता कोण, पवित्र करता कोण, नवी करता कोण, बोरींग करता कोण, नव्या जिविताक वाटुक्ती करता कोण. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला. पळय न्ही ताजो परजळ तुजेर पडटा आसतना आमी नवीं जाता आनी निमाणे. आणि इस्रायलेच्या देवाच्या बिरांतीन चलतली तेदना वांगटे वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटली आणि गुणगुणतल्यांक शिकवण मेळटली. देखून आज तुका मेळिल्ली ती शिकवण, तुजी बदललेली जिणी हेरांक कितें जायचे? वांगड्या वाटेन चलतल्यांक तुजे तान म्हजे तान आमचे तान समजणी मेळा जाय आनी गुणगुणतल्यांक आमचे तान कितें मेळा जाय? शिकवण मेळटा. हेजो सकाळीं साज सांगलां गुणगुणतल्या जायत्यांक शिकोवन मेळटा. एक पोटी शिकोवन आयक, एक पोटी कितें वायट आसा सांग, हांव पात येता, हांव मानून घेता म्हण सांगल्यार जालें न्ही. देखून आतां तुवें शिकोवनदारा बरी शिकोवन दिल्यार जायना. पदवेदारां बरी आमी शिकोवन दिवचे जेजू बरी. म्हळ्यार पदवेदार म्हळ्यार कोणाची पदवी? आमची पदवी, संवसारी पदवी न्ही. सर्गींत हांव तुवें आनी आमी जोडलेली ती पदवी. त्या दाळा मात्र भाव भयणीनो आमी म्हणयत आमकां आत्मीक दिश्ट लाभल्या. ही आत्मीक दिश्ट आमचे संवसारी सर ताचे कुर्डे पळोवन हुमटून काडटा. मात्र न्ही आमकां त्या आत्मीक दिश्टे वरवीं सर्गीची वाट उक्ती जाता. देखून ही आत्मीक दिश्ट हांगा आसल्यार तुका म्हाका आमकां देवाच्या उतरां मुखांतर आनी जेजूक आमी सत मानलेल्या वरवीं, ताजो वर्त मोग केल्ल्या वरवीं, ताज्या एकवटांत रावलेल्या वरवीं आनी ताजो पाटलाव करून सदांच उजवाडाची जिणी जेल्ल्या वरवीं खंडीत फावो जातली. आनी तसो भरवसो दवरून आमी मागया. आनी त्या वरवीं हें जिवीत आपणावन हेरांनी हें जिवीत आपणायचें म्हणून प्रत्येक तरान तांकांय जेजूची वाट हांवें तुवें आमी जायचे उजवाडाक सागसावन हें सभाग तुजें म्हजें आमचें जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. रानांतल्या जडामोदे खणींतल्या दातोमोदे ईश्वराक सोदले देणे जेजूच्या काळजा सोवे भेटयता काळीज मोजे जेजूच्या काळजा सोवे भेटयता काळीज मोजे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी केपळ सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्गीच्या मोगळा बापा आमचें तें तुज्या भुरग्या तें तुजें सारकें स्वरूप तूं वाडय आनी सडय आनी आत्मीक वडेपण आसा तर तुज्या दैवीक उजवाडान तें पयस कर. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां बारुया. आमी ते सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवेत आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूट घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता.
पवित्र दरबारांचो सर्वेस्पतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान संगीत तुका जय संगीत तुका जय संगीत तुका जय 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 संगीत तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय संगीत तुका जय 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 संगीत तुका जय बापा खरोच तूं पवित्रेतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतले पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पत्काचें मकसद मेळच्या तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थाचो गट परगटुया जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेच्या मरना स्वताच्या पुन्हा जिवंतपणा समी भक्तीपण उडास करता हो जिवीत सोंडी सडवंची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सोतेला आमी सुमेस्त तांकां पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराकी प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे म्हणजे देव पर जेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ता समी सडवंत वळखले बावार्थ स्वयं सोय बावार्थ गट कर तीर कर त्या एकवटान आमी जय शंकर उजवाडान आमी सला शंकर त्याच प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जिवंतपणाचो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या सुमेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमा सुमेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता आमकां मरे देवाच्या संगाती बगेन धर्म दोता आनी सर्व काळी तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें ते प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बाप्पा सतीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आंग बक्षितां तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कटाळ्यांत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले आनवारांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मोरणांतले सर ताच्या खोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पतकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले आनी सर ताच्या मारेकार केस्तीच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार देखून जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशालकाय आनी तशेंच लानवीकाय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे हें बरोवशा नत्रिकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुर्दीन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा परमेन तिका आनी आमकां शांती दी आनी कोडान सांबाळ तुजे ताराच भरसले त्या ससनाच्या ससनाक सुमियाची शांती सदांच काल तुमचे सुव्या आसूं एका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सहन करता ती आमच्या जडतेनी कॅस साडीन जावं पूण आमच्या कुडीक आनी
आत्म्याक बोला किती देव पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमा सर्वांचे पाप काढता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आम्ही सर्व सुभागी सुम्या तू म्हजे भितर येवची म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तुची कुडीन रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक पावू आमेन जेजू म्हाका आयकता उलो मारतना जेजू म्हाका पळयता हांव न्हिदो नासतना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव पयणार आसतना जेजू म्हाका धलयता हांव हुस्क्यार बसतना जेजू म्हाका आयकता हांव उलो मारतना जेजू म्हाका पळयता हांव न्हिदो नासतना जेजू म्हाका सांबाळता हांव पयणार आसतना जेजू म्हाका धलयता हांव हुस्क्यार बसतना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेजू म्हाका सदांच राखता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेजू म्हाका सदांच राखता हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा प्रार्थुया वर्तो संतोष आज आमकां सर्गीच्या आबो मंगळ बापा तुज्या पुता जेजू ते तुवें आमकां खरें जिवीत जोड दिलाय ताजो मोग करतले आनी पाटलाव करतल्यांक आमकां उजवाडाचें जिवीत तुवें बसयलें आसता तोच उजवाड आपणावन सदांच सर ताच्या काळोखाच्या कामांक फाट करून सदांच ती आत्मीक दीस जोडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांच्या हांगा आयलेल्या हर एकल्याचेर आपलो आशीर्वाद घालो वसोन यात क्रिस्तुच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे